फाटले 9 दिस देवाच्या उत्तराचेर आटापलोल्या आणि मानवंत आग्नेलाच्या जीविताक लागू जातल्या विषयांचेर आम्ही खोलायन नियाल केले. मानवंत आग्नेलाच्या स्वर्गवासी झाल्या दिसा ह्या विषयाचेर नियाळ करता. आमकां भाग्यवंत पॉइंट जोडूंक मानवंत आग्नेलाच्या पावलांनी सांगातान चलूया. देवाच्या भुरग्याची यात्रा म्हणल्यार देवाच्या आणि एकामेकाच्या सांगाता चलपाची यात्रा. आमचो भाव मानवंत आग्नेल आमच्या भावार्थाची यात्रा करूंक सोबार तोरेनी आमकां प्रेरणा दिता. मानवंत आग्नेलाच्या उपरूप देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासताना आमी खेरीतपणी तो खरेंच स्वर्गीच्या राज्यांत भक्ताच्या एकतारांत आसा म्हूण पोवीत इगोर्स मातीन दोबाच्यान जाहीर परगटणी करूंक विनंती करता. आनी मानवंताच्या पावलांनी चलून आमी देवाचे राज बांधूंक पावंक मागता. येयात आनी देवाची कृपा अनुभवात. फाटले 9 दिस देवाच्या उत्तरा
Bapaccia ni putaccia ni povitrat mianci navi. Amen. Amcia somia Jesu Christa ci curpa. Bapacomog ani povitrat mianci shanti. Tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Moșea, mogacea, babamboinino, aici, dobașic, misace, surbatec, amie subit git gaila, funcut mogan, devan aizamca, angasor ectain kelean. No dis, devacea utracea uzvaran, i aici sumurumning, utmic toeri kelea opran, aiz vore bocticea, ani bavarta cea baunani borun, ami maniavont agnela ce, novod ani sovea, 96th, puniatiti cea dobajic somoroman vantogiung, angasor ecta inselio. Ia misan, maniavont agnela cea, moladic denea catir, ami devac din vasuia. Bo povitra tritvec, Kushal kain vakanuya. Tacha bagyon chivita chi svurti gyon. Tachi dek amcha disa disportya jivitan gyonk. Devache kurpe chen bol amka maguya. Anityas borobor. Manya vont padaknela cha sant korona katir. Ya misan kot kotyan pratuya. Aniye dobajik. Bavarta ce somorom neng toiar zaunc, amcea jivita ce nodor marun. Zaite pauti amcea jivit,
Mania vont pada agnela bashin. Amcea bavarda govai kiritele înșibit zaung ramul urcun, kaltikain. Deva ce, aneca meca ce în boxone magunc, amito iar sauia. Soglim borobor, deva ce ca clutic ulomaruia. Au patki, sor podvedar de bac, ani tum cam avam boinino, mosogunea uzarun sancta, monan cintun ani tonan uzarun, baita darun ani bore surun, ave zaiti patka kelean, omosoprad, omosoboroprad, ia pasot pagibon sodan sanctuar mariek, Soglea deodutang, anim boctang, anim tuncam, bava boinino, moșe catiram cea survespora de valaghi, binoti curat mun pratun marta. Sor podvedar deu, amci ca clutcoru, ani sogli amci patcam boxun, amca sasnancea jivitac bavou. Amen. Somia, как нутко. Христа, как нутко. Христа, как нутко. Somia, как нутко. Shanti tacha, ishtaham sausari.
Tuya Bomo Garbapa Koshna Ursuning Sampon Lelia Tusha Sakranchi Magni Tun Sodans Kaklutin Aikotai Tusha Boreponan Katir Amitukar Ganditao Ani Soglia Vaitantlin Sutun Sodans Sontosan Tushi Sakri Korunk Am can curpa de mon ami mactau. Am cea somia tu cea puta Jesu Christa udeși. To corodeu tu ce sove. Povitrat mien cea ec ponan, jieta, ani razvor chițoloita, sasnan cea sasnan. Amen. Izaias pravadacha pustakavele vachop moje porjek buzvandiyat tika buzvandiyat munta tumcho dev jeruzalyacha kalza kade ulayat anik tika उलो करून सांगत तिचे चाकरेचे दिस संपले तिचा पातकांचे फारीकपण जाले सगळ्या तिचा कोटेपणाक सर्वेस्पराचे हातांतली दुपेट कास्त तिणे भोगली एक ताळो आड्डता अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात अरण्यातल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात सगळे फाळके बरोवन येऊ दी दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडूं दी सगळीं उंच कडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परजळटली आनी आख्खे मनशा कुळाक ती दिसतली कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं एक ताळो हुकूम दिता पुरगट कर आनी हांवें प्रतिपाळ केलो कितें परगट करूं आख्खे मनशा कूळ म्हटल्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली सर्वेस्पराचो सुवास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता आनी फूल बावता पूण देवाचे उतर सद्दांच तोखता सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच जेरुजाल्या कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा व्हडल्या ताळ्यान बोब मार भिरांते विणे बॉब मार जुदाच्या नोगरांक सांग हो पळय तुमचो देव पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता
आपले बळान सगळे आपल्या हातांत करता. जैताचे इनाम ताचे बराबर येतात. ताच्या जैताची सगळी चिनी ताच्या फुड्यांत वेतात. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिंडाक चोरयता. आपल्या हातांनी मेणकुऱ्यांक उकलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता. आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी धोयेन आमची सोडवण कोण. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी धोयेन आमची सोडवण कोण. सुरविस्पो सांगता तेची दिवन आयकता. खरें शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्या ताची सोडवण लागीं पावल्या. आनी ताची महिमा आमच्या देसांत वसताली. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी धोयेन आमची सोडवण कोण. मोगानी विश्वासी पण एकामेकाक भेटतात. नितानी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विश्वासी पण भुमीतले उपजले. आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवा. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी धोयेन आमची सोडवण कोण. सर्वेस्पर आपणो सामकां सुभागी करतलो. आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकार. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतोली शांती. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी धोयेन आमची सोडवण कोण. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो
देखून तुमची मोना सारकी मेकली करून आय ती रावात आनी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना जे सोडवणेचे तेणे तुमकां मेळटले ताचेर पूर्ण विस्वास ठेवात. देवाची खालती पालूक भुरगीं जायात आनी तुमी सोत ओळखो नासल्यात तेन्ना तुमी तुमच्या वंदवण्या प्रमाणे चलताल्यात तशें आतां करूं नाकात. ओतेंच सगलें तुमचें चालींत पवित्र जायात कित्याक जाणे तुमकां आपयल्यांत तो पवित्र. अशेंच पवित्र पुस्तक सांगता हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. उमको वो तुमको म्हूण पोले नासतना जोन एकल्याच्या कोन्या परमाने जोन एकल्याची नीट कोत्ता ताका तुमी बापा म्हणोन उलो मारतात. देखून ह्या पोदेसांत जियेताना ताची खोरी भक्ती करून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतली देवान तुमकां सोडयल्यांत न्हय कसलेंच विनाशी वस्तू वरवीं न्हय म्हूण रुपया व भांगारा वरवीं पूण निश्कलूंक आनी खोताबीन मेंढऱ्याच्या मुंगे क्रिस्ताच्या आमोलीक रोगता वरवीं हाचो उगडास दोरात. संवसार रोजचे आदी देवान क्रिस्ताक नेमून दवरलोलो पूण ह्या निमाण्या कालार तुमचे खातीर ताका परगोट केलो. ताचे उदेशी तुमी आतां देवाचेर बावार दवरला. खरें म्हणल्यार देवान ताका मोन्नांतलो पुनर्जिवंत करून मोहिमेक उबारलो. देखून तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बरवंसो दवरूंक पावल्यात. देवाचें उतर हे शुभ वर्तमानाक सगळी उबी रावया. Oh.
spora, zoisor ve spora, zoisor ve spora, zoisor. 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 Sorbes por tum che sove asu, tum che sove asu. Luca por mone Jesu Christa che subortoman, moi matruca somia. त्या दिसाक अशें घडलें, ताचे भितरले दोग जाण जेरुजालेमांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमास नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी हें सगलें गोडितांची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलयताना खुद जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण तांणी तांकां वळखलो ना जावन तांच्या दोळ्यांचेर साय कशी आयली. ताणें तांकां म्हणलें, वाटेर चलतना एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? ते थांबले. तांचें तोंड चिंतेस्त दुखेस्त आसलें. क्लियोफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुजालेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा यात्रेकार कितें? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कितें घडलां? तांणी तांकां म्हणलें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां तें. देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार कोरन्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बोल्लोलो प्रवादी तो आसलो. आमचे मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताचेर मोर्नाचें फोर्मण मारून ताका धरून दिलो आनी कुर्सार मारलो. तो इज्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतेले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस. त्या भायर आमचे भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरायली. उजवाडचे आदीं ताचे समाधीशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तुयें आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें तें सांगता म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण समाधी विशीं गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण गोळी तुमी? प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सत मानूंक कितलें म्हूण जोड मनाचे मनीस तुमी? देवाचे कुशे प्रमाणें क्रिस्तान हें सगलें सोंसचें आनी अशें आपले मोहिमेंत प्रवेश करचो म्हूण नकलो आसल्यात तुमी. मागीर मोयजेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितले श्रास्ताचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर आपूण वेताल्या त्या गांवा लागीं ते पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक भितर गेलो. तांच्या सांगाताक जेवणाक बसलोलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी तांकां वळखलो. पूण तो तांचे दोळ्यां मुखावेलो नांत जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो. तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर उलपतालें न्हय?
आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसाल्याक परत गेले आनी इकरा जाण आनी ताच्या सांगाती एकटवलेली आसली ती तांकां मेळ्ळी. हांणी त्या दोगांक सांगलें, सोमी खरोच पुनर जिवण जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी दोगांयनी वाटेर घडलेल्याची खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान हे वाणी तुका क्रिस्त. मोश्या मोग्याच्या बाबा भयणीनो, मान्यवंत पादाज्ञेलाचे पुण्यातिथीचे आयचे दोबाजीक समोरमणेंक असोबीत विशय विंचून काडला. आमच्या भाग्यवंतपणांक पावूंक मान्यवंत आज्ञेलाच्या पावलांनी सांगातान चलुया. आमच्या भाग्यवंतपणांक पावूंक मान्यवंत आज्ञेलाच्या पावलांनी सांगातान चलुया. बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी विंचून काडलेले देवाचे पोरजेक देवाच्या नांवान हो निरोप परगोडटा. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमारोग करून दवरात. ओ पळय तुजो देव, पळय सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या इंडाक चोरोयता. आपल्या हातांनी मेंडुल्ल्यांक उकोलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमारोग करून दवरात. आनी होच निरोप एके भाशेन आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पेद्रू आपले चिटीन आमकां दिता. तो अशें म्हणटा, देखून तुमचीं मोनां सारकीं मेकळीं करात. जाणें तुमकां आपयल्यान तो पवित्र. देखून तुमी तुमचे चालीन पवित्र जायात. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. असलो संदेश भाग्यवंत पावलूय बी एफ एस कारांचे चिटीचे सुरवातेक सादयता. तो असो उद्गारता, देव आनी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचो बाप सोदोय. कित्याक क्रिस्ता सोबें आमकां सगळ्या सोर्गींच्या आत्मीक देण्यांनी ताणें बोल्ल्यान संवसार रोचचे आदीं आपले मुखार भाग्यवंत खोतावीण आनी मोगान बोल्लेलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोबें विंचून काडल्यात. हीं तिनूय वाचपां आमच्या आपोवण्यांची भाग्यवंतपणाच्या आपोवण्यांचो आमकां उगडास करतात. आनी हें भाग्यवंत जावपाचें आपोवणें आमी एकल्यान केन्ना घेतलें काय, देवान तें आमकां केन्ना दिलें काय, आमच्या बावतिस्माच्या दिसा आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां भोव पवित्र त्रित्वेचेर बावळताचें देणें मेळून आमी बापाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं जाल्यो, जेजूचीं खाशा भाव भयण जाल्यो, पवित्र आत्म्यांचीं जिवीं मंदिरां जाल्यो. देखूनच भाग्यवंत पावलू बावतिस्माची खबर करून म्हणटा, ज्या दिसा आमी एकल्यान पवित्र स्नान बावतिस्म घेतलो त्या दिसा आमकां जेजूच्या मरणान बुडयले, ताच्या पुनर्जिवंतपणांक आमकां वांटो मेळ्ळो. आमी जेजूक न्हेसल्यांव ताचे सवे आमी एक नवी रचना जाल्यांव. वी हॅव पुट ऑन क्रायस्ट, वी हॅव बिकम अ न्यू क्रिएशन.
आनी देखून आमच्या एक एकल्याच्या बावतिस्माच्या दिसांतान आमची बावर्ताची यात्रा भाग्योंत जावपाची यात्रा सुरू जाली. आनी ही यात्रा आमी कशी करूंक जाय ते आयचे शुभ वर्तमान आमकां स्पश्ट करता. आनी हे भाग्योंत जावपाचे यात्रेन मान्यवंत आग्नेल आमकां एक परजोळीत नमुनो जावन आसा. आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानांचेर एक सुपुल्लो नियाळ करुया. आनी आमच्या भाग्योंत जावपाचे यात्रेचेर बावर्ताचे यात्रेचे तीन बाजूंचेर आमी आयज नदर घालुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकला जेजूचे दोग शिस्त यात्रा करतात जेरुजलेमांतल्यान एमाऊसाक आपल्या गांवान 11 किलोमिटरांची यात्रा करतात. निराशीपणांची यात्रा ती ते अवघड परिस्थितीन आसले. कित्याक गाय कित्याक जेजू तांचो स्वामी आनी गुरू तांकां ताका जुदेवांच्या वडिलांनी जिवेशी मारलेलो आनी तो जिवंत जावंक ना म्हूण ते समजताले. आनी देखून ते निराशी जाल्ले. निराशीपणान आपली यात्रा करताले. जेरुजलेमाक तान एमाऊसाक वेताले. चिंतेस दुखेस्त आसले. आमी आमच्या जिविताचे यात्रेन जायते पावटी निराशीपणांक सांपडटांव. आमी चिंतेस दुखेस्त जाता. आनी जेन्ना दोग शीस आपली यात्रा करताले जेजू तांकां साणिना. जेजू आमकांय साणिना. जेजू तांचे बरोबर चलूंक लागता. पूण डुलोबायेचो सांगाती तो जबरदस्तीन आपूण कोण तो तांकां सांगिना. तांकां दुलोबायेन एक विचार घालता आनी तुमी कित्याक चिंतेस दुखेस जाल्यात काय म्हणून विचारता. आनी ते ताका सांगतात जेरुजलेमाक कितें घडलां तें तूं नकळोय. आनी जेजू ताका विचारता कितें घडलां. आनी ते ताका सांगतात नाजरेतकार जेजू उतरांनी कोन्यांनी पदवेदार बाकणार आसलेलो ताणें इतलें बरें केलेलें. आमच्या जुदेवांच्या वडिलांनी ताका खुर्सार खिळायलो आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जातलो म्हूण आमी रावताले. हांव पूण आमकां तो दिसती पडूंक ना. आनी आमचें निराशीपण वाडोवंक आमचे मदें थोड्यो अस्तुऱ्यो थंयसर गेल्यो आनी तो तांकां मेळूंक ना. आपल्याक देवदूत दिसती पडला आनी तो जिवंत जाला म्हूण सांगला म्हूण अशें ती म्हणटालीं. पूण आमी मात ताका पळोवंक ना. निराशीपणांची खबर ते जेजूक सांगता. आनी तेन्ना जेजू तांचे आयकल्या उपरांत तांच्या सुखादुखाची खबर आयकल्या उपरांत एके भाशेन तांचे निराशीपणाचे परिस्थितीन आपूण भितर सरल्या उपरांत तांचे परिस्थितीचेर आपल्या उतराचो उजवाड घालता. तांकां म्हणटा कितले गोळये तुमी. पवित्र पुस्तकान म्हजे विशीं सोरवंडरा विशीं कितें सांगलेलें तें सोत मानूंक कितले जोड मोनाचे मनीस तुमी. आनी उपरांत मोयसे साथान बाकणारांनी पवित्र पुस्तकान सोरवंडराचें कितें सांगलेलें तें स्कुटावून ताका सांगता. आपल्या उतराची मोडणी तो करता. जेजू आमच्याय सांगाता आसा. जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितान वाचतांव ताचेर नियाळ करतांव जेजू आपल्या उतरा उदेशी आमच्या निराशीपणान आपलो उजवाड फांकोयता. आमचें निराशीपण उजवाडायता. आनी तरी आसतना ते ताका वळखनान आनी ते वेताले ते सुवातेर पावले कशे दिसतात. आनी जेजू जबरदस्तेन तांच्या सांगाता तांच्या घरान भितर सरना. तो फुडें गेल्ल्या भाशेन कोत्ता. आनी तेन्ना ते ताका सांगतात आमचे अशी राव. सांज जाली दीस दारेर पावलो. आनी जेन्ना ते ताका आमंत्रण करतात जेजू तांच्या घरान भितर सरता. जेजू जबरदस्तेन आमची यात्रा करतना आमच्या जिवितांत जबरदस्तेन भितर सरना. जेन्ना आमी ताका मेकळेपणान आमंत्रण करतांव तेन्ना जेजू ओडे खोशेन भितर सरता. तांचे बरोबर जेवणाक बसता आनी जेवता आसतना उंडो हातान घेता. देवाक दिन वाचता तो उंडो मोडटान तांकां दिता. पयलीं उतराची मोडणी केलेली आतां उंड्याची मोडणी करता. आनी ज्या वेळार उंडो मोडून तांकां दिता तेन्ना तांची बावडताची नदर उक्ती जाता. ते जेजू कळकोतात आनी त्या वेळार तो नाच जाता. आतां ताची गरज ना. तांचो बावार्थ ताणें जिवो केलो. बाबा भयणीनो आमी भाग्योंत जावन वेतले जाल्यार आमी जेजूच्या सांगाता आमची यात्रा करूंक चड गरजेची. आमी जाणो कोण भाशेन जेन्ना सावलून
जेजूचो खासगी अणभव केलो तो जेजूच्या खोल एकवटान आपल्या जिवीताची दिसपट्टी यात्रा करतालो. तो अशें म्हणटालो, हांव जियेतां तो हांव न्हय, जेजू म्हजे सभे जियेता. म्हाका जिवीत म्हळ्यार जेजू जावन आसा. जेजू सांगता तो आपली यात्रा करतालो. आमची दिसा दिसपट्टी यात्रा निराशेपणाचे परिस्थितीन आमच्या सुखा दुखान आमकां आव्हानांक फुडो करचो पडटा तेन्ना आमी जेजू सांगता करीन जाल्यार आनी ताचें उतर आयकून ताणें आमकां दवरलेली मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमी यात्रा करीन जाल्यार आमची यात्रा ह्या दोगां शिसां भाशेन सुफळ जातली. आनी हेंच मान्यवंत आग्नेलान आपल्या जिवितान केलें. तो ल्हान भुरगो आसतना आपल्या घोराब्यान ताणें मागण्यांचो मोग आपणायलो. मागण्या उदेशी जेजू सांगता तो आपल्या जिविताची यात्रा करतालो. ताच्या आवय बापायन ताच्या काळजान देवाच्या उतराचो मोग रिगयलो. आनी सिमिनारीन भितर सोदतोच जावं मागण्यांचो जावं देवाच्या उतराचो मोग ताणें खोलायलो. देवाच्या उतराचेर तो नियाळ करतालो. हें देवाचें उतर दुसऱ्यांक पोरगटून आपल्या भावां भयणींनी आपली यात्रा करतना देवाच्या उतराच्या उजवाडान करूंक तांकां शिकयतालो. मान्यवंत पादाग्नेल मिसाचे भेटेचो मोग करतालो. मिसाची भेट भोक्तीन समोरंबून उंड्याचे मोडणेन वांटो घेवन हेच उंड्याचे मोडणेन आपल्या भावां भयणींक वांटो दितालो. नियमीत कुमसार जावन आनी परम संस्काराची भक्ती करून मान्यवंश आग्नेल सदांच जेजू सांगाता जेजूक आपल्या सांगाता घेवन आपली जिविताची आनी बावार्थाची यात्रा करता. ताचें जिवीत आमकां एक स्फुर्ती. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी जेजूच्या एकवटान जियोन मागणें करून देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून मिसाचे भेटेन घडटा जाल्यार दिसपट्टी पुर्यान भोक्तीन वांटो घेवन आमची यात्रा जेजू सांगाता आमी करूंक मान्यवंत पाद आग्नेलाचें जिवीत आमकां एक शक्तिवंत स्फुर्ती जाता. दुसरे सुवातेर ज्या वेळार उंड्याचे मोडणेन ते दोग शीस जेजू कळकोतात त्या वेळार जेजू नाच जाता. पूण तांचें काळी जाता जेजूच्या मोगान पेटलां ते गोबर करून म्हणटात. तो वाटेक आमचे लागीं उलयतालो तेन्ना आमची काळजां उलपताली न्हय. आतां तांचें काळी जेजूच्या मोगान पेटलां आनी देखून ते कितें कोत्ता एकामेका सांगता आपली यात्रा सुरू करतात. जेन्ना आमकां जेजू मेळटा जेजूचो अणभव आमी घेतां आमची जबाबदारी एकामेकाच्या सांगातान आमच्या जिविताची यात्रा भाव भयणी कशी चालू दवरूंक. ते जेजू कशें सांगताले सांज जाली दीस दारेर पडलो काळोख जालो तूं खंय वेताय. आतां ते काळोख म्हूण पळयनान वाटेक कसल्यो आडकोळी मेळटल्यो तें पळयनान कसल्या आव्हानांक फुडो करचो हें तांकां पळोवंक ना. तांकां एकूच पडलां तांकां जेजू मेळ्ळा. जेजूचो मोग तांच्या काळजांनी पेटला. आतां एकामेकाचो हात धरून आपल्या भावां भयणींक ही बरी खबर ते सांगूंक वेता. जेन्ना आमी जेजूक आमच्या सांगाता घेवन आमची दिसा दिसपट्टी जिविताची बावार्थाची यात्रा करतां तेन्ना जेजूच्या एकचारान रावून एकामेकाचो हात धरून एकामेकाची प्रिती मोगान सेवा चाकरी करून आमची यात्रा चालू दवरूंक ही आमची जबाबदारी. जरी तर हांव जेजूच्या एकवटान जियेता म्हणटा पूण म्हज्या भाव भयणीच्या एकवटान म्हजे फामिलीन म्हज्या वाड्यान म्हजे समुदायेन म्हजे फिरगोजेन म्हज्या समाजान जेजू भाशेन दुसऱ्यांचो हुस्को धरून दुसऱ्यांची प्रिती मोगान सेवा चाकरी करून हांव म्हजी यात्रा करूंक कबूल ना जाल्यार हांव खरो जेजूचो शिस्त न्हय. आनी हातूंत तूंय मान्यवंत पादाग्नेल आमकां एक पोरसोळीत नमुणो जावन आसा. ताचें काळी जेजूच्या मोगान पेट्टाले मागण्या उदेशी देवाच्या उतराच्या वासपा नियाळा उदेशी मिसाचे भेटे उदेशी ज्या मापान तो जेजूच्या मोगान वाडून वेतालो त्याच मापान दुसऱ्यांच्या मोगान ताचें काळीज पेट्टालें. आपल्या घोराब्यान दुसऱ्यांच्या उसक्यान भरलेलें जिवीत जियोंक तो शिकलो. ताच्या आवय बापायन ताका दुसऱ्यांच्या उसक्यान भरलेलें जिवीत जियोंक शिकयलो. दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक शिकयलो.
आनी देखुनूच आमी जाणो कोण भाशेन ताचे शेजारी ताच्या वाड्यांतलो गांवचो लोक एक दीस जॉ भाग्योन जॉ बातिस्ताच्या मनांक एक कोपेल बांदूंक सोदताले. आनी जेन्ना ताचे शेजारी ताचे गांव भाव भयण ताचे सोरशीं गेल्यो ताणें तांकां कितें सांगलें, कोपेल बांदपाची गरज ना, आमच्या गांवांत जायतो गरीब लोक आसा, आसरो नासलेलीं मनशां आसात, तांकां आसरो दिवंक गरजेवंतांक निराधाऱ्यांक आसरो दिवंक आमी एक घर बांदुया. कित्याक तो जाणो आसलो जो मनीस जेजूच्या एकवटान जियेता ताका दुसऱ्यांचें पडूंक जाय, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक ताका हुस्को आसूंक जाय. आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें, हें घर बांदूंक गरिबांक हें घर बांदूंक खंयचे पयशे येतले? आनी ताणें तांकां सांगलें, हांव घरा घरांनी वचून भीक मागूंक कबूल आसा. ताचें काळीज दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेलें. जेन्ना आमी जेजूच्या मोगान जियेतांव, जेजू सांगाता यात्रा करतांव, तेन्ना आमचें काळीज दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करच्या मोगान भरूंक जाय. जेन्ना मान्यावंत आग्नेल गोवळीक वावर कोत्तालो, जावं शिरोदेचे फिरगोजेन, जावं कुमटा फिरगोजेन, जावं सावर्दे फिरगोजेन, ताचें काळीज दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेलें. गोवळी कसो आपल्या शेळयांक आपल्या फिरगोजांतल्या कुटुंबांक नियमीत भेट करतालो, तांच्या सुखा दुखान वांटो घेतालो, पिडेस्त आसा तांकां घोटाय दितालो, कोण गरीब आसा तांचे सगळें हुस्को दाखयतालो. आनी हें ताणें न्हयच गोवळी कसो केलो, सिमिनारींतूय अथमीक गुरू कसो आसतना ताका दुसऱ्यांचें पडलें. खेरीत भाशेन आपल्या सिमिनारिस्तां मदें कोण ओस्कोत आसलो, कोण गरीब आसलो, कोण पिडेस्त आसलो, मान्यावंत आग्नेलाक तांचो हुस्को आसलो. बाबा भयणीनो, आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार कशे जेजूच्या एकवटान आमची यात्रा करता म्हूण गोमतेले, जेन्ना आमी एकामेकाचो हात धरून एकामेका सवें आमच्या घोऱ्याब्यांनी आमच्या समुदायांनी आमच्या फिरगोजांनी आमच्या समाजान एकामेकाचो हात धरून एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेले प्रिती मोगान सेवा चाकरी करतले जिवीत जियेतांव, तेन्ना आमची बावडताची यात्रा सुफळ जातली. आनी तिसरे सुवातेर आमची बावडताची यात्रा करतना समाजाचे देगेक जियेतल्या सोबे हुस्को दाखोवंक आमची जबाबदारी म्हूण फ्रांसिस्क आमचो पाप सायब आमकां बोगोर बोगोर उगडास कोत्ता. जशें तुमी जाणत, 2 वर्सां जालीं आमच्या पाप सायबान आखे पवित्र सभेक उलो मारलो, एक परिशोधीक यात्रा सुरू करूं. 2 वर्सांची परिशोधीची यात्रा आजून चालू आसा. गेल्ल्या म्हयन्यान रोमा शराक एक व्हडली बिस्पांची जमात भरलेली आनी फुडल्या वर्सा ही यात्रा सोंपतली. आनी आमचो पाप सायब अशें म्हणटा, परिशोधीक सभा असली जावंक जाय. परिशोधीक सभेन खेरीत भाशेन जे पवित्र सभेचे वांगडी आनी दुसरीं भाव भयणां समाजाचे देगेक आसात, गरीब दुर्बळ पिडेस्त आकांताक सांपडलेलीं जिवितान सांडलेलीं मायग्रंट्स हांचे सभेन हुस्को दाखयतली पवित्र सभा आमी करूंक जाय. बाबा भयणीनो, हातूंतूय मान्यावंत आग्नेल आमकां एक परजळीत नमुणो जावन आसा. ताणें आपल्या आख्या जिवितान गरिबां सवें, पिडेस्तां सवें, निराधाऱ्यां सवें, आकांताक सांपडलेल्या सवें, दुर्बळकायेच्या बाराकाल चेपलेल्या सवें खेरीत हुस्को दाखयलो. तो आमचे रायतुरचे सिमिनारीन अथमीक गुरू आसलो तेन्ना सिमिनारिस्तां मदें एकल्याक टी बी पिडा जालेली, ट्युबरकुलोसीस जालेली. आनी तेन्ना 100 वर्सां आदीं टी बी पिडा म्हळ्यार ओड अश्याची पिडा आसली, भिरांकूळ पिडा, मोर्नादीक पिडा. आनी हो सिमिनारी सिमिनारीन आसतना दुसरे जोबोरशे ताचेशीन वचून आसले, पूण मान्यावंत पाद आग्नेल दिसाच्या दिसा ताका जायते पावटी भेट करतालो, ताची खबर घेतालो, ताका आदार दितालो. खरेंच म्हळ्यार हो सिमिनारी सिमिनारींतूच सोंपलो म्हूण आमी जाणो, पूण तो टी बी पिडेक लागून कश्टवतना मान्यावंत पाद आग्नेलान ताचे सगळें व्हडलो हुस्को दाखयलो. जेन्ना तो एके फिरगोजेन गोवळी कसो वावुरतालो, ताका गोमले एका कुटुंबान एक आवय आकांताक सांपडल्या, तिका आपले धुवेक काजार करूंक दिवंक फावो तो पयशे नान, तिका दोद देणें दिवंक, हें मान्यावंत आग्नेलाच्या कानार पडलें. कोण ताका सांगूंक वचूं नासलो.
पूण ताणें कोणाचें रीण काडून हे दुर्बोळा वयक आपले दुवेक काजार करूंक गोरोस त्यो वस्तू घेवंक आपणेच रीण काडून तिका आदार दिलो. एक मनीस अशें सांगता, तो भुरगो आसतना पाद मान्यावंत पादाग्नेलाक कुमटा पादिगार कसो मेळूंक गेलो. आनी जेन्ना थंय गेलो पाद मान्यावंत पादाग्नेलान ताका विचारलें, खंय तूं इस्कॉलाक वेताय? आनी ताणें सांगलें, ना म्हजे लागीं इस्कॉलाक वचूंक घडो ना, म्हजी पांय मांय गरीब. आनी पादाग्नेलान त्याच वेळार भितर वचून ताका एक स्लेट पेन्सील आनी 1 रुपया दिलो. त्या काळार 1 रुपयाचो वालोर आतांच्या रुपयाचो न्हय. ताका 1 रुपया दिवन ताका सांगलें, फाल्यां वच आनी तुजें नांव इस्कॉलान बरोय आनी फाल्यां थान इस्कॉलान वचूंक सुरू कर. मान्यावंत पादाग्नेलाक गरिबांचो, पिडेस्तांचो, आकांताक सांपडलेल्यांचो, असोक्तांचो, समाजाचे देगेक जियेतल्यांचो एक खेरीत हुस्को आसलो. काय बरी देख आमकां जेजूच्या पाटलावदरांत. बाबा भयणीनो, आयज ह्या व्हडल्या देण्यां खातीर, मान्यावंत पादाग्नेलाच्या देखीवंत जिविता खातीर बापाक दिन वाजतना आमी सगल्यांनी खेरीत भाशेन गोंयचे पवीत सोबेच्या वांगड्यांनी ताच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमची बावडताची यात्रा उर्बेन चालू दवरूंक. ही आमची परिशोधीक पवित्र सभेची यात्रा करतना खोल खोल जेजूच्या एकचारान आमी जियोंक, जेजूक आमच्या जिविताचो मास करूंक आनी जेजूच्या एकवटान रावून एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेलें सेवा चाकरी करतलें, समाजाचे देगेक जियेतल्या सोमे हुस्को दाखयतलें जिवीत जियोंक. ह्या मिसान मान्यावंत पादाग्नेलाचे विणवणेन सुर्गींच्या बापा लागीं आमी मागुया. सोगली उबी रावया. बाबा भयणीनो, देवाच्या उतराचो संदेश आमी आयकला. हो संदेश आयकून आमचो बाबार्थ अदीक शिवो जाला. ह्या बाबार्था प्रमाणे आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताची पावलां आमी मारतल्यां जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी लांबिकायेन विस्वासान बापा मुखार दवरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां सगल्यांक आनी आख्खे पवीत सभेच्या वांगड्यांक आमी आतां मागुया. आमच्या पाप साहेबा भिस्मा यादनिका आनी सर्व पवीत सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपले परजेक तांणी सर्गीचें राज मेळून घेतली क्रिस्ती तत्वां शिकोवंक आनी भागियंतपणाची वाट धरूंक उत्तेजन दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. तुझ्या भुरग्याची माणिया आमची काकू. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी
जेजूचे शिकवणे परमणे सतन नितीन आणि मोगान आपलो राजकोर्णीक कारबार चलोवंक आणि या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकू. आमच्या कुटुंबांत आणि समुदायांत पिडेक लागून व कसले गरजेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणां पासत मागुया. तांच्या गरजे आकांतांच्या वेळार देवाचो सांगात ती अनुभवून आपल्या कश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक तांकां देवाची कृपा आणि पिकवणी मागुया. तुझ्या भुरग्याची आमचे गोंयचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचो आणि मागण्याचो फोड कसो. मान्यवंत आग्नेलाक पवित्र सभेन वेगिनूच भागिवंत म्हूण परगटूंक आमी मागताना ताची प्रेरणा घेवन आमची पवित्र सभा भागिवंतपणान वाडूंक देवाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी काकू. मान्यवंत आग्नेलाची मोजोत मागतल्या ताच्या भोक्तांक तेच परी हो 10 दिसांचो समारंभ घडोवन हाडूंक बारी वावुरतल्या सगल्या वॉलंटियर्स पुलीस आनी हेर सरकारी ऑफिशियल्स आनी तशेंच पिलार संस्थेच्या बऱ्या देखणारांक आनी तांच्या कुटुंबांक देवान उपोट बेसावांनी भरूंक म्हूण आमी मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी काकू. भोव मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी विश्वासान उचारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे उंडे सगळे उसके तूं ओळखताय, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या भलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी. पवित्र सभेचो कुटुंब फामील मोटवाशी आनी सेमिनरिस्त उंडो आनी सोरो घेवन वेदीशी येतात. हांव तुमचो सर्वेस्पूर आनी तुमी पवित्र जावंक जाय, कित्याक हांव पवित्र पवित्र व भाग्यवान जावंक देवान आमकां आपयल्यात. दिसा दिसपोटी मिसा समारंभांत जेजूची कूड आनी रगत शेवून मानवत आग्नेल भाग्यवंतपणाचो रस्तो चलूंक कृपा आनी घोटाय मेळ्ळी. ही देणी बिस्म साहेबाच्या हातांत घालतना
पवित्र सभेन जियेतल्या पवित्र जावंक आपयल्ल्या आनी राजकीय यादनीकपणान नेटयल्ल्या यादनिकांक मोटवाशांक लौकिकांक आनी कुटुंबांक आपोवणें जियेतल्यांक सगल्या बाबा भयणांक बापाचे आदीन आमी करता मानवत आगना पुर्वी आमकां सगल्यांक मिसा भेटीन भाग घेतना जेजू सभेन एकठांयल्ल्या ह्या पवित्र जेवणा वरवीं सासनीक जिविताची रूच मेळूंक सासनीक जिविताचो आनी भाग्यवंतपणाचो रस्तो आमी दवरूंक पावूं वा आवंडो ह्या दाना बराबर बिस्म साहेबाच्या हातांत घालुया. Oh, God.
Moșia, bavan boinino, e moșeani tum ce bolidan, amcea surgincea bapac, manta tosle, zau mor magat. Bapa, vora mogan, amca mornantli, ani sor vaitantli nivarunc, tu și-a putac, tu vei am candiloi. Sor vignantli, tu am candivali de cun, tu ca din vasung, în bolidan, ami tu ca betoitau. Ani ten tu con valain manun gemun, ami mactau. Tu și-a puta, Jesu ce navi. Amen. Sor vespor, tum ce sovea su. Tum ce sovea su. Am ce calza ubaruia. Ami din sorvesporac ubata. Sorvesporac am cea de vac din vasuia. Oioșami corum favo. Sorvespora povitră bapa. Sor podvedara ani sasna cea de va. Sorv cali ani sorv tai. Jesu Christa am cea somia vorbi. Ami tu ca din vasung favo. O cai donitiso. Ani am cea faideațo, surgin cea Jeruzalea paulelea, am cea bavam urinso, sasnan gasta vacarnețo talo, puleon protap, aplea vortea vangreanțo, pritver fulta suntos, povitră sobețo. Ami, tu și o soct vatsur burghi, bavarta cea uzvaran, solun vetaunti, adara gion tanci decani magni, voi bovia voi cea gopan, paunc șechi, fure sortau, davi, davi. Ani somes tuja dutam bocta sangati, atan stau nirontori, tuji suti, amin gaitau. Bapa, coroț, tu-n povitr, tu-n soglea, povitr ponanci zor. Tu-șa povitrat meang darun, indenim povitr cormun, ami mactau. Zauntiam ca, amcea somia, Jesu Christa ci cur, ani rogot. Apleț cușen. Coșt moron sosunc veceadi, tane undogetlo, tu ca din vasun to mollo, to aplea și sanc dilo animule, o tu mi somest geiat anicaiat, i moși cur tum ce pasot somor punci. Teți porin și vonzătos tăne încals ghetli, tu ca noveană din vaslo, ti aplea și sanc dili animule, tu mi somest geiat ani antle pieat, imoșa roctăci cals, noveani sasni corărăce în rogat, pat cance boxone melceac, tum ce păsot, ani somest munșa păsot te-n varotele, e moșa uglăsa curat.
Bavartă-ți-o cut porgotuia. Pucea cursa, ani punor, ci vor pola vorbi. Tu era calțului insomnia. Sosara cea, sor portara, am și Bapa, și sucea mornanțo, ani punor și vont ponanțo, ami bocti poni un glas curtau, ani o și vitațo un lo, ani sorvonici cal stuca somorpitau. Tu și mucari e un, ani tu și seva curun, am ca favochele indecun, ami tu ca din vastau. Ani Jesu ci cur ani rogot, șeu te le ama somestan, povitrat mea urvi ectain cormun, ami nomru tain mactau. Sorvespora, a che virtu mi cer vistalu letu ce povitru sopeți o grascor, ani Francis am cea bagion bapa, Filip Neri am cea gondi bapa, ani soclea iednici vorga borobor, tica pritimogant varui. Punor jivont ponanțo borma s-o durun meleant, te-a am cea bava băinici ca cutcur. Tanca ani tuje ștagotit melea somestang, tuje porzolit mocamol pulung favocur. Ama somestanci daya curmun ami magtau, ancvar marie devace maie sangati, tiso poti bagivon juze, bagivon turm duta ani sorv kali, tuka manolean te soglea bokta borobor, sashna cha sukant amka vanto di, tancha sangata tuji moima gavun kamka favokor, Jesu Krista tuja puta vorvi. Te-a șesu orvi, te-a șesu sangata, te-a să șesu tai, povitrat mi-an cea ec ponan, sor pot vedar bapa, sor vondonani voi boftuca, sasnan cea sasnan. Amen, amen, amen. Moșea, bavam boinino, am cea bautisma orvi. Am ca șrești bavartă ce îndene melun, am imbapaci apurbaici burghinzălea. Devac, abba, bapa munulo cortolo, povitrat mo am inghetlo. Ia sat mien cea bolan, Jesu n-am ca și coelele, devacea burghian ce împrarton, bapa cu bartana, am ci bavartă ci iatra, Jesu cea ecțăran. E ca me ca soat dărun, ani crit bașeni, gorje vonta nira deran sove, uscoda con, am ci bavarta ci iatra am insalu durung, bapa ce curpe ce bol, am ca maguia. Am cea bapa, surgincea, suje nau, povitră zau, suje raz am ca eu, suje coși, surgar zata, suși son saran zau. Am co disportogira, sai sam candi, ani ami am ce suplele am gokșitau, toși am ci patcam bogos, ani am cantar lin puruc diunaca, pun vaitan cli am canivar. Sorvespora, sor vaitan cli am canivar, doia coronia jivitan, sovosca am candi, sorgincea sucac, ani am cea sorvundara,
Jesu Cristacea Eneang, ami borba șano trectau, turam cantu ce udar ca clutin, sor pat cantlin sutoi, ani sor va cantantlin batai, Somia Jesu Christa, tu ventu ja dorum dutank mulei, tumka shanti dovorta, moji shanti tumka dita. Amcha patkan cer noi, pun tu se povitra sobecea bavarta cer dist gal. Ani tu se kushe por morenti ka shanti di, ani tu stika e kvotan sambal, zoji etai, ani razvot solo etai, sasnancha sasnang. Amen. Somia ci shanti, sonankal tumce soveasu. Tumce soveasu. Eka meka shanti diat. Ci sheli son saracem pap kattati sheli cha jounan apoi liami subagi somia due moce vittorium ce maka faona undu che ka sutran maka bolai ki melteli Good night,
Bavartan, Jesu kamcha kalzane ami shivla. Goribor amcha ami dore bond koriya. Ani gupti Jesu lagi ami ulohiya.
Pratuja. Deva amcha doyal bapa patkyanchen tuka moron naka bogor patok rurun tintuje shimporto lintuka sai amchi magni doen aikunge aniamiata ani ami ghetlat ya sanskaracha bolan ami jesucha ekotan shion ekameka soven usko dorun amchi jivitachi ani bavartachi yatra chalu dorunk ani amche mode aslelya gorje vonta ani niradarya soven kirit usko da konk amka favokor e ami maktao te astuje apriti vont puta jesuche navi amen. Bosunya. Atam Pilar Sunstice Sor Vodil Bumanis Padri Nazareth Fernandez Ulaitele and Manivo Danglacha Sant Coronacha Prostavis Savishi Amka Maitilitele Teopran Pilar Complexache Vodil Manis Padri Joseph Anthony Fernandez Dinvasnichi Utra Ulaitele Upran Amche Gori Bab Bosris Philip Neri Cardinal Ferrao Ekushalkaichi Disak Apli Bhavna Spost Kotele and so Shivti Padrenral Barito Manivot Aglache Muzutin Meolo Upkar Kudit Kotolo and Novenache Magne Montalo Bo Marist Philip Neri Cardinal Ferrao, Amcha Ma Don Prantatso Archbishop, Bo Manish Anil Kuto, Delhi Ma Don Prantatso Archbishop, Bo Manish Bishop Emeritus Alice Dias, Put Blair Don Prantatso Bishop, Mogad Padri Bhavano, Madri Boinino, and Samest Pad Agnelacha Boktano. Pilar Sunstechanavan, Kerit Eyes, Philip Neri Cardinal Ferrao, Amcha Archbishop, Kadzantown, Dinvasta.
सबार बारदीक जुटीनी जो आमचो बिस्प साहेब कसो सीसीबीआयचो सभापती कसो रोमांक धर्म परगटणेच्या दिकास्तरीचो वांगडी कसो आनी हेर सोबार जबाबदारी आपल्या हातांत आसतनाय आयज पिलार संस्थेचे मागणें तुमी मानून घेतलें आनी आयच्या दोबाचीक मिसाचें येजमानीपण चलयलें म्हूण पिलार संस्थेच्या नांवान तुमकां काळजांतावन दिनवासतां. देवान तुमकां बरी भलायकी फावो करची आनी तुमच्या सोबार बारादीक जबाबदारींनी येस मेळचो म्हूण आमी मागतां. तेच परी आमकां आयज कुशलकायची खबर म्हळ्यार आमचे मदेकोत आमचेच दोतोरेवेलो गवान पोंबूर पिसो आनी दिल्ली महादोन प्रांताचो भोवमानेस्त आर्स बिस्प अनिल कुतो आयच्या ह्या दोबाचीक मिसांत तुमी भाग घेवन आमची कुशलकाय वाडयली. तुमकां काळजांतावन पिलार संस्थेच्या नांवान दिनवासतां. तुमकां बरी भलायकी आनी तेच परी तुमच्या गोंवळीकी वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद फावो जावंक आमी मागतां. आमचे दिनवास आमच्या गोरच्या बिस्प आलेक्साक एमेरिटूस जावन आयज तो आमच्या संगाता पिलार मोठांत जियेता आनी आमच्या गोरजांनी तो सदांच पावता. गेल्या वर्साक बिस्म साहेब ऑल्विन बरेटू आयच्या दिसाचे मिसाचें येजमानीपण चलोवचो आसलो पूण अकस्मात बेंगलोर दुवेंत जावन ताच्यान येवंक जालें ना तेन्ना बिस्म साहेब आलेक्सान आमकां आदार दिलो. तुमकांय हांव काळजांतावन दिनवासतां. म्हज्या केरीत दिनवास फादर एंटनी जोजफ फेर्नांडीस पिलार कॉम्प्लेक्साचो वडील. ह्या 10 दिसांची तयारी भितरली आनी भायली आनी सोबार तरेचो बंदोबस्त करूंक दुसऱ्यांक आपल्या संगाताक धरून जायतोच तकोस घेवन व्हडे उमेदीन तो वावुरलो आनी ताच्या संगाता ताचे बुद्दिनार फादर लॉरेंस फेर्नांडीस पिटर मेलो फेर्नांडीस आनी जोजफ बॅप्टिस्टा. तेच परी दिनवासतां फादर टोनी फेर्नांडीस आमचो वायस पोस्टुलेटर रोमा संबंदीन रावून तो हो प्रोसेस चालू दवरता आनी प्रोसेस सोकास सोकास मुखार वेता. दिनवासतां फादर रेंडल बारेटूक वायस पोस्टुलेशन ऑफिसाचो कारभारी कसो ह्या दिसांनी भारी वावुरलो. तेच परी दिनवासतां कॉर्डिनेटींग कमिटीच्या दुसऱ्या वांगड्यांक जशे पाद्र जोजफ फेर्नांडीस एल्वेस फेर्नांडीस आयवो फेर्नांडीस एलिवतेर अंताव रासल फेर्नांडीस डायगो रॉजर डिसोजा आनी विन्सन बचारो तांकां सगळ्यांक काळजांतावन दिनवासतां. तुमचे सगळ्यांक ताईं विनंती करता सदांच तुमच्या घराब्यांनी पाद्र अग्नेलाच्या सांत कोरण पासत मागूंक सगळ्यांक तुमकां आयच्या पाद्र अग्नेलाच्या दोबाची दिसाची परबीं आनी आशिर्वाद हांव दितां. देव बरें करूं. स्टेटस ऑफ द कॉज ऑफ बियटिफिकेशन. मोगाड बाबा भयणीनो आनी केरीत पाद आग्नेलाच्या भक्तांनो तुमकां सगळ्यांक पाद आग्नेलाक केन्ना अल्तारचो मान मेळटलो ह्या प्रश्नाची तुमकां दास्ती आसा. आख्खें वरसभर आनी केरीत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत पाद्र आग्नेलाच्या पांयां सरशी येवन जायती देणी ताचे विनवणेन तुमी मागोवन घेतात आनी तेच परी ताच्या सांत कोरणपासत तुमी मागतात. ओय आमकांय तीच दास्ती. तुमचे प्रश्न आमी मानून घेतां पूण ह्या तुमच्या प्रश्नांक आमच्यान जबाब दिवंक जायना. कित्याक सांत कोरणाचो प्रोसेस लांब आनी वचनारीक आनी तो आमचेर दल्लो ना. ताचो प्रोसेस पायप साहेबा कडेन आसा. गेल्या वर्साक हांवें तुमकां सांगलें की रोमाच्या सांत कोरणाच्या कार्दियल साहेबान कार्दियल मार्सेलो सेमेरारो हाणें आमकां कळीत केल्लें की तो मिलाग्रिसो प्रोसेस 2021 वर्साक नोव्हेंबराचे 3 उक्तो केल्लो आनी तो प्रोसेस मानून घेतला. एप्रूव्ड. तो प्रोसेस मानून घेवप चड गरजेचें आसलें. आतां ते मिलाग्रिसो प्रोसेस चालूच आसा. हो प्रोसेस आतां दोतोरांच्या हातांत पडलेलो आसा.
कितलो तेंप लागतलो ते आमी नकळोवं. गेल्या म्हयन्यांत आमी रोमांक पोस्तलादुराक मेळ्ळ्यांव. ताणें सांगलां की मागण्यांची गरज, दोतोरांनी ती पाद एकल्याच्या विनवणेन जालोली मिलाग्र मानून घेवंक आमी मागुया. दोतोरांनी मानून घेतल्या उपरांत ती मिलाग्र आमच्या कॅथोलीक धर्मशास्त्रांनी, कॅथलीक थिओलॉजन्स आनी मानून घेवंक जाय. तर तो प्रोसेस लांब. तर मोगाड बाबा भिणींदो आनी पाद मेलाच्या भोगतान खतखत्यान मागुया. जावं पिलार येवन आनी मिसांत भाग घेवन वो तुमच्याच गोराब्यांनी मागणें करचें म्हूण तुमचे तांय मागता. हे परी हो प्रोसेस बेगीनच फुडें वचोंक आनी पाद आंकलाक बेगीनच आलतारचो मान मेळूंक आमी सगळीं मागुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचो भोव मोगाचो आर्चबिस भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डिनल फेराव, भोव मनेस्त अनिल कुतो दिल्ली आर्च डायसिसाचो आर्चबिस, भोव मनेस्त अलेक्स डायस पोर्ट ब्लेराचो एमेरिटस बिस्प, पिलारचे संस्थेचो भोव श्रेश्ठ वडील फादर नाझरेत फेर्नांडीस, मनादीक विरेश बाब बोरकर सांत आंद्रे मतदार संघाचो आमदार, आनी पिलारचे संस्थेच्या सगळ्या इश्टांनो आनी बऱ्या देखप्यांनो, याज्ञीक भावांनो, धार्मीक भाव भयणीनो आनी मान्यवंत आग्नेलाच्या भोक्त्यांनो, आयज मान्यवंत आग्नेलाची 96 पुण्यतिथीच्या संभरमच्या समयार पिलारचे संस्थेचें काळीज दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी भरलां. तेंच हांव परगटूंक सोदतां. पयले सुवातेर हांव सर्वेस्परा देवाक दिनवासता आनी वाखणटा, कित्याक ताणें मान्यवंत आग्नेल आमचे संस्थेक आनी गोंयचे आनी आख्खे पवित्र सभेक एक भागवंत आनी भोवगुणी जिविताचें माणीक फावो केलें. फाटले 9 दीस आमकां मागण्यान सारूंक बरें वातावरण फावो केलें. सगलें थिरायल्ले मांडावळी प्रमाणें सुरवातेक तें शेवट पर्यान बरे भाशेन जालें. देवाचें नांव व्हड जावं. आमचे खेरीत दिनवास आमचे भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डिनल फेराव आज बी सायबाक तुमी आमच्या आपोवणे स्विकारून आयच्या दबाजीक मिस दिसाच्या पवित्र मिसाचें मुखेलपण चलयलें आनी तुमच्या अर्थपरीत उतरांनी देवाच्या उतराची मोडणी केली. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. मान्यवंत आग्नेल गोंयचो सुपुत्र आनी ओचोऱ्यांचो सागोर. ताच्या भागवंतपणाची भक्ती तो स्वर्गवासी जातांत सुरू जाल्ली आनी वाडत चडत गोंयांत इंडियेंत आनी परदेसांत पर्यंत पावली आनी भक्तांचो आंकडो वाडलो. आमच्या दिनवास आमच्या सांत आंद्रे मतदार संघाचो आमदार श्री विरेश बाब बोरकाराक जो आयज आमचे मदें हाजीर आसा, तशेंच हाजीर आसलेले आमदार भावांक डॉक्टर कार्लोस आल्वारीस, तसोच आमचो आदलो श्री फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तशेंच एलेक्स सिक्वेरा आनी तांचे फामिलीक हांव दिनवासतां. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हूण म्हणटा. तुमचो आदार सहकार आमकां सदांच मेळटा. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमकां शुभा मेसावांनी भरूं. आमचे खेरीत दिनवास बिजली खात्याक तांचे मुखेल इंजिनियर स्टिफन फेर्नांडीसाक, तशेंच ताच्या वावुरप्यांक असिस्टंट इंजिनियर प्रभू, जॉयंट इंजिनियर शिवम, तशेंच आक्षे खात्याच्या वावुरप्यांक तांणी जायतो आदार आमकां दिला आनी नवेनांक बिजलेची सुविधा आसूंक लोकांक सोंपेपण मेळ्ळां. कोणाकूय चुकय नासतना बिजलेच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी तांच्या वावुरप्यांक आमचे दिनवास. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. स्टिफन बाबाक दिनवासतां ताणें आमच्या जाणट्यांक, पिडेवंतांक
आनी गोरजेवंतांक पेंडलांत हाडूंक व्हरूंक बगीज दिल्यो तशेंच उदकाच्यो तांक्यो फावो केल्यो तांकां आमी काळजांत जावन उपकारी केरीत दिनवास जॉयंट इंजिनियर एंड्रू आनी जॉयंट इंजिनियर सुनील शेट पिलारची संस्था केरीत दिनवास आटयता पणजेचे नगरपालिकेचे कमिशनर श्री क्लेन मदेरा तशेंच श्री अग्नेलो फेर्नांडीस पणजेचो नगरपालिकेचो आदलो कमिशनर आनी श्री त्रजन दिमेलो तांच्या आदारान पणजे ते आल्तीन वेतल्या रस्त्याक आदीन दिल्ल्या नांवाचो पाद्र अग्नेल मारोग बोर्ड हो घालूंक आमकां आदार मेळ्ळो येरादारीच्या अधिकाऱ्यांक पुलिसेच्या खात्यांक आक्षेच्या पुलीस इन्स्पेक्टर श्री विक्रम नायक आनी पणजेच्या ट्रॅफीक सेलाच्या कारभाऱ्यांक श्री चेतन देसाय हांकां आमी चड उपकारी कित्याक तांणी आमकां जायतोच आदार दिलो सगळी पिलारची येरादाराची मंडावळ सांबाळली आनी नव्यान आनी आयचो दीस बरे मंडावळीन जावंक बारी बावुरले काळजान जावन तुमचे आमी दिनवास आठयता तशेंच दिनवासता श्री सनसेट आंद्रे ऑजवल्ड आनी एराजमो हांणी क्रावड मॅनेजमेंट करूंक जायतो आमकां आदार दिलो तशेंच दिनवासता श्री लॅविन्सन मार्टिन्साक ताणें आमकां मोबायल टॉयलेट आनी डस्टबिन्स हांची सुविधा आनी तांचो कोर्स दिलो दिनवासता भलायकी केंद्राच्या आनी ऍम्ब्युलन्स सर्वीस हांच्या डिरेक्टराक तशेंच फायर ब्रिगेडीच्या खात्याक श्री बॉस्को तांणी आमकां गरजेची सेवा दिली आनी ह्या नोव्हेनाच्या दिसांनी चुकय नासतना सदांच आमच्या आदाराक ते आयले कदंबाच्या अधिकाऱ्यांक आनी गोवा ट्युरिजम मंत्री श्री रोहन काउंटेक आमी खेरीतपणी उपकारी तांणी आमच्या जाणट्यांक आनी पिदेवटांक जी आदींच थावन मान्यवान अग्नेलाच्या तुंबलाक बॅट करूंक येतात तांकां सोंपेपणी पिलार येवंक वचूंक दोन बसींची सेवा दिली हांकां सगळ्यांक काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच श्रीमती इमिलिया कायदो दिनवासता तिणें पिलार कॉम्प्लेक्साच्या रस्त्यान कन्वेक्स मिरर्स घालूंक आमकां आदार दिलो फादर एड्रियन फुटाडोचे आमी चड उपकारी ताणें ह्या पांडलांच्या आल्तारीची नाजूक आनी भक्तीन मांडावळ करूंक बावडत्यांक मागण्याचें वातावरण निर्माण केलें आनी आयज तुमी ह्या आल्तारार वेदीचेर सोबीत फुलां पळयतात ती आमकां श्री एलिस्टन सिल्वेरा आक्षेचे तांचे फॅमिलीक भेटयल्यान तांकां हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा केरीत भाशेन श्री क्विनो गुरजांव ताका हांव दिनवासता नोव्हेनाच्या स दिसांनी पियोनच्या उदकाच्यो बॉटली स्पॉन्सर करून आमकां खूब आदार केलो तशेंच लिंडन मोंतेरो चे उपकार आठयता ताणें पिडेस्तांच्या मिसाक हाजीर आसलेल्यांक ब्रॅड बन्स स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिलो आनी PWD खात्यांतल्यान दुसरोय आमकां जायतो आदार दिला तेच भाशेन दिनवासता श्री विल्फ्रेड बाबासिनो दिसा ताणें आमकां भायलें वातावरण साफ दवरूंक ताचो कोर्स करूंक आमकां आदार दिला दिनवासता श्री जॉन जो स्ट्रक्चर सोल्युशन जाणें हें सोबीत पांडाल घालां श्री हिपोलितो झेवियर साउंड जायतीं वर्सां बरो साउंड घालून आमकां आदार दिता तेच परी श्री बियातो डिमेलो LED वॉल स्क्रीन श्री डेवीड पेंटींग कॉन्ट्रॅक्टर तुमचे सेवे खातीर तुमकां चडांत चड दिनवासता पिलार मिडिया फादर एल्विस फेर्नांडीस आनी ताच्या पंगडाक दिनवासता विक्टर आझवेदो मॅथ्यू लॉपीस यन कॅडोझो आनी मॅरियन डायस तांणी आमकां मिडिया सपोर्ट दिला तांकां आमी दिनवासी आनी ह्या दिसांनी नोव्हेनाची मिसां लायव स्ट्रीम वितरायली CCR TV प्रायम TV प्रुडंट TV हॅरल्ड TV आनी GC TV हांकां सगळ्यांक आमी चडांत चड दिनवासी तेच परी दिनवासता गोवा वेल्याचो सरपंच श्री इमिलिया आनी ताची वांगडी श्रीमती मोनिका आनी हेर पंच तशेंच श्री झेवियर आक्षेचो आदलो सरपंच
तुम्ही आमच्या गरजांक पावल्यात तुमकां आमचे दिनवास एब्सोल्यूट सेक्युरिटी सर्विसीस श्री रोहन हांचे सेवे खातीर आमी दिनवासी तांच्या पंगडान तोको नासतना पार्किंग लॉट्स आनी आम पॉकेट लॉट्सान आनी आमच्या कॉम्प्लेक्सान जायती सेवा दिल्या तांकां आमचो दिनवास आमच्या गायन मंडळीच्या पंगडाक फाबियोला फेर्नांडीस मेलानिया डिमेलो आग्नेल डिकुना जीजस आल्वेस हांणी आपल्या पंगडा संगाता स्वादीक ताळ्यांनी गायनां गावून मिसाचे भेटेंत आमकां शिताबेन वांटो घेवंक आदार दिलो तांकां आमी चड दिनवासी तशेंच पिलारचे सेमिनारीच्या स्कॉलास्ट्रिकांनी तशेंच तांच्या संगत्यांनी आयच्या दबाजेक मिसाचो कोयर चलयलो तांकां हांव चड आनी चड दिनवासी हांगाच्या कंडक्टराक फादर रासलाक दिनवासता केरीत भाशेन आमच्या प्री नॉवीस सेमिनारिस्टांचे आनी तांच्या डिरेक्टराचे उपकार आठयता सदां नॉवेना उपरांत माटो साफसफाय करून आनी तांची वेवस्था करून आनी मिसार गायनां गावून आमकां तांणी जायतो आदार दिलो आमच्या कोचिरींनी आनी घरांनी वावुरतल्या सगळे आमच्या भाव भयणीक काडजंतान दिनवासता ह्या दिसांनी तुमी अदिकूच उमेदीन आनी संतोशी मनान वावुरल्यात आनी वरसभर आमच्या संगता वावरून मनवंत आग्नेलाची भक्ती विस्तारूंक सहकार दितात तुमचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आमच्या पिलार सिस्टरींक चड उपकारी तांणी ह्या 10 दिसांक निश्चीतपणी वेदीची आनी हेर सेवा करून आमकां भरपूर आदार दिलो तशेंच काळजंतान दिनवासता आमच्या वॉलंटियर्स भाव भयणांक तांणी फाटल्या 10 दिसांनी आमकां भरपूर सेवा दिल्या देवान तुमचेर आनी तुमच्या फॅमिलीचेर मानवंत आग्नेलाच्या मजतीन सबार आशिर्वाद ओतूं म्हूण मागता केरीत भाशेन आमच्या पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक पाद्रींक ब्रादरांक स्कॉलास्ट्रिकांक आनी आमच्या अपुरबायेच्या सेमिनारिस्टांक प्री नॉवेसीस ओसी स्टुडंट्स आनी हेरांक तांकां म्हजे काळजांतान दिनवास पाद्रींनी कुमसाराक बसून कावन्सलींग करूंक येतल्या लोकांक आत्मीक आदार दिवंक दिसभर हाजीर रावन आमकां खूब आदार दिला एकामेकाच्या आनी सगळ्यांच्या सहकारान ह्या 10 दिसांची मागण्यांची मंडावळ फळादीक आनी अर्थपटीक जावंक एकवटान वावुरले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच जिन्मासतां आमच्या पादाग्नेलाच्या भक्तीक जे काम करतात आमच्या कोचिरींनी फाद डायगो डिसोजा फाद आग्नेल डिसोजा फाद आयवो फेर्नांडीस फाद जोझफ फेर्नांडीस ते आमकां वरसभर आमकां आदार दितात तांचे हांव दिनवास आठयतां आमचे दिनवास आमचे व्हडले सेमिनारीच्या रॅक्टराक फाद पिटर मेलो फेर्नांडीस आनी ताच्या सांगात्यांक ताणें आयचे आनी नॉवेनाचे सेवा धर्मीक मांडावळ आनी नियाळ तयार केले आनी आपल्या सेमिनारिस्टांक आनी स्कॉलास्ट्रिकांक हे भक्तीक कार्यावळींक आदार दिवंक धाडले आनी आपुणूय हाजीर जाले म्हूण आमी तांचो उपकार आठयतां तेच परी फादर डायगोक दिनवासतां ताणें सगळे नॉवेनाचे आनी आयच्या मिसांची तयारी करून आमकां बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक आदार दिलो आमच्या कवेंतांच्या आनी इगोरेच्या वडिलाक फादर जोसेफ बाप्तिस्ताक तांच्या फुडारपणा काल हें सगळें करूंक आमकां सोंपेपण जालें ताका आमी चड दिनवासी तशेंच फादर विन्सेंट मशादो ताचे बरे सेवे खातीर ताका दिनवासता म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या संगाती वावुरपी फादर लॉरेन्स फेर्नांडीसाक ताका हांव चड उपकारी ताणें सगळ्याच वाठांनी सेक्युरिटी ट्रॅफीक ॲम्ब्युलन्स व्हीलचेअर्स बिजली उदक आदी सुविधा मेळूंक जाय तो आपलो आदार दिलो आनी गरजेच्या वेळार तो आमकां सदांच पावता आनी तुम्हा समेस्तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो आनी मानवंत आग्नेलाच्या मजतीन आनी विनवणेन तुमच्यो सगळ्यो गरज्यो सारथी पावो म्हूण मागता आमच्या जिविताच्या नमुण्यांक मानवंत आग्नेलाक बेगीनूच पवित्र सभेंत सांत म्हूण परगटूंक हें आमी मागणें फुडें व्हरुया सगळ्यांक चुकयनासतना देव बरें करूं म्हणटा आनीक ह्या मिसाची परबी तुमकां दिता
बाबा भयणीनो देवान आपल्या उदारपणान आमकां मान्यवंत आग्नेलाच्या पुण्यातिथ्याचो णव्वद आनी सव्या वर्साचो समारंभ करूंक फावो केले देखून आमी देवाक दिनवासता. आनी देवाक ह्या समारंभा खातीर जातून आमी वांटो घेतला त्या समारंभा खातीर दिनवासतना हो भाग्यवंत पाद्री पादाग्नेल आमचे गोंयचे दोतोरेर जल्मलो, गोंयचे पवित्र सभेचे माणीक भाग्यवंतपणांचो आमकां सगळ्यांक नमुणो. ह्या वर्त्या देण्यां खातीर ह्या समारंभान आमी देवाक दिनवासला. आमच्या काळजांनी गोंयचे पवित्र सभेच्या काळजान, पिलार संस्थेच्या काळजान आनी सगळ्या गोंयकारांच्या काळजांनी व्हडलो आवंडो आसा. ह्या आमच्या भाग्यवंत पुताक, भाग्यवंतपणी जियेलेल्या पाद्री पुताक बेगीनच आल्तराचो मान फावो जावचो. आमच्या ओडिलान फादर नेझरेटान ताचो सांतकारणाचो प्रोसेस खंयच्या पांवड्यार आसा ताचो आमकां उगडास केला. देव आपले सासनीक जाणवायेचे येवजणे पोरमोणे हें आमचें सोपण आपणाक जाय तेन्ना साकार करतलो. पूण आमकां दुपेट कायदो आसा जशें आमकां उगडास केला. एका वद्दान आमचें मागणें थांबनासतना ह्या इंतेसांवा खातीर बापाक उबारूंक आनी ताच्या भाग्यवंत जिविताची स्फुर्ती घेवन आमचें जिवीत, आमचें दिसपट्टें जिवीत अदीक देवाक मोहिमा हाडटा, दुसऱ्यांक बरेपण शिंपडायता तसलें जिवीत करूं. ह्या दोबाशीक समारंभा समयार तुमकां सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक, केरीत भाशेन पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक आनी सगळ्यांक भोग मान्यवंत पादाग्नेलाच्या भोगतांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेलो समारंभ हांव आवडेता. मान्यवंत आग्नेला उदेशी मेळ्ळो उपकार. डॉमनीक रॉड्रिक्स होनावर धावन बरयता. ऑगस्टाचे 21 हांव दोतोरांक मेळूंक गेलो कित्याक म्हजे पांय आनी फाटीचो खोंडो म्हाका खूब दुखतालो, चलूंक जायनासलें. जेन्ना हांव दोतोराक मेवलो ताणें सांगलें MRI काडची पडटली म्हूण. हांवें दोतोराच्या सांगण्यांनी ही MRI केले उपरांत घुमून आयलें म्हज्या कोमराचे मुणें झल्ल्यात म्हूण. आनी ताणें सांगलें असल्या परिस्थितींत 10 लोकां मदें फकत 3 बरें जावची शक्यताय आसा म्हूण. इतली गंभीर परिस्थिती आसली म्हणून दोतोरान सांगलें ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण. हें आयकून हांव निराशी जालो कित्याक म्हाका ऑपरेशन करूंक नाका आसलें. ह्या आकांताच्या वेळार म्हज्या निराशीपणान भावार्थान हांवें मानेवत आग्नेलाक फुडें घालून मागलें म्हाका ऑपरेशन करिनासतना बरो कर म्हूण. आनी मानेवत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका पूर्ण पेकोणी मेवली. दुखनासतना म्हज्यान आयज चलूंक जाता. हांवें हो उपकार परगोट करतलो म्हूण सांगलेलें, त्याच बरोबर म्हाका होनावरसून काल गोंयांत येवन पिलार निमण्या नव्याना मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक एक संदी मेळ्ळी. मागता बेगीनूच मानेवत आग्नेलाक सांताचो मान फाव कर म्हूण. आतां आमी सगळीं उबी रावून आमचे उपकार देवा फुड्यान आमी मांडुया. मानेवत आग्नेलाच्या हातांतल्यान आमी आमची मागणी, आमचे फावोर जे आमकां जाय ते आमी देवाक कळोवया. काळजाच्या उमाळ्यांनी आनी खोलायेंत जावन व्हडल्या आवाजान म्हज्या दोनूय बाजूनी स्क्रिनार हें मागणें आसा तें तुमी सगळ्यांनी म्हणोंक जाता. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सोर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवासी मनान आमी वळखतां. आनी त्याच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओचऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानतां. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक
मानवत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासतांव. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानवत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळसांतावन मागतांव. तशेंच आतां मानवत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनुदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुमच्यो गरजो सांगात. एक खुणा कशी फाव कर म्हूण विनयता. आतां आमी मानवत आग्नेलाक भागीवंताचो मान मेळूंक मागुया. व्हडल्या ताळ्यान सांगता, ओगणीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून तुज्या पांया सोरशीं आमी मागतांव व्हडा विस्वासान. तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानवत आग्नेलाक सांताचो मान फाव कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोरजेचे उगट परगटणे उदेशी मागतांव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी, आमेन. ह्या मिसा उपरांत आनीक एक मीस आसतले. आतां आमी सगळीं तकली भागावन आमच्या मनेस्त बिस्पाचो आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. आशीर्वाद घेवन आमच्यो तोकल्यो बागोवया. सोर पोदवेदार देव, कोणवालयेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. आमेन. बावार्थाचे शिकोवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बोऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. आमेन. शांती समाधानाचे वाटेर तुमचीं पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सोदां काल आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. You'd mind.